हालींच एक नवीन विशयाचेर समाजाच्या विविध स्तरावयल्या लोकांनी आनी कांय भाजप कार्यकर्त्यांनी बीन आवाज उठयल्लो की भाजप सरकारान आमच्या मुखेलमंत्र्यान गोंयच्या धार्मीक थळां, शाळा कॉलेजाच्या लागच्या वाठारांत बार्रां उक्ती करपाक लायसन दिलां. कोणाचेरूय आरोप करच्या पयलीं ताच्या फाटली म्हायती समजून घेवन उलयले जाल्यार कोणूच भरकटावून वचचो ना. खरें म्हळ्यार धार्मीक थळां, शाळा कॉलेजाच्या लागींच्या वाठारांत बार्रांक स्पेशल लायसन दिवपाची तरतूद कायद्यान आसा आनी ती भाजप सरकारान न्हय तर काँग्रेस सरकार आसतनाच्यान आसा आनी मुखेलमंत्र्यान हाजेर स्पश्टीकरण बीन दिलां. भाजप सरकारान उलट अशा स्पेशल परवानगे खातीर कर दुप्पट करून ह्या बार्रांचेर दबाव हाडला. ओगीच उठसूट भाजप सरकाराचेर बोट दाखोवन विशय वाडोवच्या पयलीं सरकारान कितें पावल उबारलां हाचेर सारको अभ्यास करचो अशी कांय लोकांची मागणी आसा. सरकारान जें पावल उबारलां तें बरेंच आसा, पूण तातूंतल्या तातूंत जर सरकारान ही बार्रां बंद करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार भाविकांक, शाळेंत शिकपी भुरग्यांच्या पालकांक तशेंच नागरिकांकूय बरें दिसतलें. आयकुया सोशल वर्कर ॲडव्होकेट शैलेश गावस हाचेर कितें म्हणटात ते. शैलेश बाब, तुमकां सिटी न्यूज गोवा आनी आउट ऑफ बॉक्स गोवा येवकारा. देव बरें करूं. तुमकां सद्दां खबर आहा की इश्यू जो बरोच गाजता पळय तो म्हणजे तो बार्राचो. देवळा फुडें, स्कुला फुडें, कॉलेजी फुडें, मॉस्का फुडें आनी चर्ची फुडें. हेजे बद्दल तुमकां कितें नॉलेज आहा? कितें हेजे पयलीं आनी फाटलें कितें कशें कितें घडलां तेजे बद्दल? पळय, एक्चुली ही जी परमिशनां जी सोऱ्याच्या दुकानांक बार्रांक जी ग्रांट करपाची जी प्रतिक्रिया आशिल्ली ही काँग्रेसान सुरू केल्ली आनी काँग्रेसानूच हेजेर चड भर दिल्ली की हें चालू जावपाक. खंय तरी भाजपा सरकारान हेजेर कर दुप्पट केला आनी म्हाज्या हिसपान ते फाटीं घेवपाचे हेजेरूच आसा. आनी लोकांनी हांवें पळयलें खूब लोकांनी आपली प्रतिक्रिया दिली आनी तेतून म्हटलें की प्रमोद सावंतान हें अशें केलां तशें केलां. म्हणजे वॉट एवर हॅव डन ते सगळे प्रमोद सावंतान केलां. पण म्हाका दिसता की लोकांनी अजून हेजेर स्टडी करपाची गरज आसा. हें 1980तल्यान चालू आसा. तेन्ना चिंतपाक जाय की अंयशीन पंतप्रधान कोण आशिल्लो, अंयशीन गोंयान मुख्यमंत्री कोण आशिल्लो आनी तेन्ना ती प्रतिक्रिया येयल्ली कशी ती. ओके, लोक कितें करता, कितें जालें काय हाडून प्रमोद सावंताचेर थापटिता. हो प्रमोदान हाडलेलो प्रयास न्ही, उलटो म्हाका दिसता प्रमोदान हें बंद जावच्या खातीर डबल केलेलो आसा टॅक्स. आयज जर हांव कंप्लीट हेजी स्टडी करीत आनी जर हो विशय एकदम समजून घेत तर म्हाका दिसता हेज्या पयलीं जे आवाज ह्या लोकांनी केले हे खंय तरी प्रमोदाक बदनाम करपाक केले. खरी स्टडी कोणा कडेन ना. खरो जो व्ह्यू आसा हेजो हो कोणा कडेन ना. तोंड आसा म्हणून कितें पचपचीतपणां उलयता. हांव हात जोडून लोकां कडेन मागतां, बेश्टेच भाजप सरकाराचेर आरोप लायनाकात. खरें कितें खोटें कितें तें अजून एकदां विचार करा, अजून एकदां स्टडी करा. पळया हो हाडलेलो कोणी, हो राबोवपाचो प्रयत्न कोणाचो आशिल्लो आनी आयज तो राबयनासतना दवरला कोणी, हें सुद्दां तितकेंच इम्पॉर्टंट आसा. हांव सुद्दां हेजेर उलयलोलो, पूण जेन्ना स्टडी केली तेन्ना कळ्ळें हें आयचें न्ही, हें 80 म्हणजे 80जांतल्यान चालू आशिल्ली गजाल. सो म्हाका दिसता विनाकारण आमी प्रमोद सावंताक ब्लेम करपाक जायना आनी खंय तरी हें बऱ्या मार्गाक लागतलें. कारण म्हाकाय नाका स्कुला मुखार बार्रां नाका, परत चर्ची मुखार, देवळा मुखार, मस्जिदी मुखार म्हाका एक्चुली बार्रांत नाका. खरें जर म्हजो व्ह्यू पळयतलो जर म्हाका बार्रांत नाका, पण लोकांच्या धंद्यार, लोकांच्या पोटारू म्हाका आड येवपाचें ना. कारण कितके तरी लोक ह्या बारांच्या कुस्तार आपल्या बायले भुरग्यांक पोसता. कितके तरी लोक मागीर म्हाकाच गाळी सवतले, तुज्या खातीर आमकां प्रॉब्लेम जाले. हांव तुमकां नवीन म्हणटा, नवीन जे हाडले पळय ते जावंक जायना म्हणटा ना. तें आनी पोरणे एकूच गजाल. म्हाज्या हिसपान बार्रांत नाका, कळ्ळें न्ही, बार्रांत नाका. बिकॉज बार्रां एक संवसार उद्ध्वस्त करूंक शकता. सोरो म्हणटा पळय हो केन्नाच कोणाचें बरें करिना, हें म्हाज्या कडल्यान फैजूल बाब आयकून घे. सो वायट कोणाचें करपाचें म्हाजें तरी इंटेन्शन ना. सो हांव एक रिक्वेस्ट करता की बारात बंद कर. परमिशनां कोणाकूच दिवं नाका. कोणेय इम्प्लिमेंटनाक हाडूं तें काँग्रेसीन हाडूं किंवा कोणेय हाडूं, पण आयज प्रमोद सावंतान ह्या भुरग्यांचो विचार करपाची गरज आसा. करता तो,
पण म्हाजे नजरेन अजून बरें जावपाक जाय. आतां जे एक्झिस्टींग आहा ते चलूंक जाय न्हू. ना तें चलपाकूच जाय, पूण देवळा मुखार स्कुला मुखार हाडून कोणाचें बरेंपण जातलें. आय थिंक प्रमोद सावंत हॅव डन व्हेरी गूड जॉब, कारण तेणी ड्युटीज वाडयल्या. त्या कारणान कोण लायसनां घेवन वचना. हांव म्हणटा तशें करनासतना ते बंदूच करून उडय. ओके, थँक्यू सर. थँक्यू सो मच.